काँग्रेसीचे कांय पदाधिकारी अप्रत्यक्षपणान बेगीन वेंचणूक जावपा खातीर धडपडटात, कारण तांकां उमेदवारांक तिकेटी विकपाक जाय असो आरोप गोवा फॉरवर्डाचो मंत्री विजय सरदेसायान केला. पूण ताच्या मतान एक्काय काँग्रेस आमदाराक बेगीन वेंचणूक जाल्ली नाका. मुख्यमंत्र्यान 19 डिसेंबराक येवन तिरंगो हुबोवचो अशी ती मागणी करता ती फकत असंवेदनशील मनीसच आसपाक शकतात अशेंय ताणें म्हटलां. मंगळारा सांजे म्हापशा धुळेरात शेतकी प्रदर्शनाचें उक्तावण जातकीर विजय पत्रकारां कडेन उलयतालो. सध्याची अस्थिर राजकीय परिस्थितींत विधानसभा बरखास्त जावन बेगीन वेंचणूक जातली काय कितें ह्या प्रश्नाक ताणें कशी जाप दिली पळयात. Congress party wants a mid-term election, which the way that Girish Chodankar is making sense, he should say की आपल्याक मिड-टर्म इलेक्शन जाय म्हणून. कित्याक ते भायजणगिरी करता भायल्यान फाटल्यान. सगळ्या गोंयकारांक खबर आहा, गोंयकार एकमेकांक सगळ्यांक वळखतात आनी खंयच्याच डायरेक्शनान तुका व्हरूंक सोदता तेंय कळटा. हांकां तिकिट्यो विकपाच्यो आहा. काँग्रेस पार्टीचे थोडे ऑफिस बेरर आहा, ते तिकिटीचे धंद्यान आसतात. 5-5 वर्सां तांचो सिजन आसता, हो सिजन तांकां बेगीन हाडूंक जाय आतां. पूण तांच्या आमदारांक नाका मिड टर्म पोल. सो आमकां मिड टर्म पोल नाका, कित्याक परती परती इलेक्शनां जावप is not very conducive to a vibrant democracy. कित्याक दितात तुका ती 5 वर्सां? कित्याक ते परतो परतो कोड ऑफ कंडक्ट दिवंक जायना, परते परते लोकांक त्रास जावंक जायना. काँग्रेसीक तर इलेक्शन जाय, वो कोणाकूय खंयच्याय पक्षाक, हांव काँग्रेसूच म्हणना, खंयच्याय पक्षाक जाय. You should have the guts to say आमकां इलेक्शन जाय. कित्याक म्हणटा ते? मांडवी आनी जुवारी पुलांची पळोवणी करपी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान 19 डिसेंबराक तिरंगोय हुबोवचो अशी मागणी करपी गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकाराचेर ताणें सडकून टिका केली. See, the opposition seems to be hounding him to come out and justify every time his absence. Why hound it? Understand मरे, गोंयकार म्हणटा गोंयकाराचें काळीज व्हडलें मरे तें. गोंयकारपण म्हणल्यार कितें? एक कोंकणी मनशाचें मनीसपण. मनीसपण ना तुमकां आतां. तो दुयेंत जावन तो थंय आयलो मरे, ते येवनूय बी म्हणटात you have to come to hoist the national flag. कितें फ्लॅग आनी तो बरो ना, बरो ना, you got to sympathise with somebody who is sick न्ही, तितलेंय ना आतां. Sensitivity insensitive of the Congress to keep demanding him and forcing him to come to prove a point. That is the insensitivity. He is coming, that is his guts. If you and I had it, we would have slept at home. It's his guts. म्हापशेच्यान आमचो खबराकार संदीप कामोलकर.